Like, subscribe and get notified. Former Minister Milind Naik, a bitter rival of then Congress candidate Sankalp Amonkar, who then crossed over to the BJP, has scored over Amonkar. He along with people managed to stop the organizing of the Formula 4 event in Mormugao. MLA Sankalp Amonkar had supported the event. After the CM announcement of shifting the event, Naik thanked the CM for his timely decision. A victory indeed for the former minister. It remains to be seen what will happen in terms of ticket distribution ahead of the 2027 Goa Assembly elections. मेन म्हणजे ह्या भागात दोन्ही वॉर्डांतले लोक बऱ्यापैकी येले आणि त्यांच्यानी एक हे दाखयलो सपोर्ट दाखयलो की सपोर्ट म्हणजे आमकां नाका म्हणून कारण सीएमाक 1-2 मिनटां पयल्या उपरांत कळोन चुकले की इट इज नॉट फिजिबल अशें म्हाका दिसपाक लागला आनी म्हाका तर खबर आसलें आमचो भागच आमी हांगा रावले हांगा जगले सगळे जाल्यार म्हाकाय दिसतालें पण जेन्ना सगळ्या लोकांचे आवाज येवपाक लागले तेन्ना म्हाका क्लियर कळ्ळें की हें खरें अशें जावंक जायना हेचे करून 1 म्हयनो काय जाना पण एक 10-15 दीस तरी लोकांक बऱ्यापैकी त्रास जाता कारण जाणटे मनीस आहा स्कुलाची भुरगीं आहा एक संजय स्कूल आहा 2-3 क्रिमेटोरियम आहा हांगासर धाकटे बालवाडी आहा लायनीन 4-5 देवळां थोड्यांक खबर आहा 2च देवळां बोगदेकार भारतल्यान बोगदेकार हांगा गणपती मंदीर तें शंकराचें देवूळ आहा हांव सांगता म्हटलं त्याच्या उपरांत नेक्स्ट संजय स्कूल मागीर तें गणपतीचें देवूळ आहा आनी 1-2 मिनटां परत शंकर देवूळ आनी लोकल बसीस लोकल बसीसांचो प्रॉब्लेम आसलो लोक हांगासून वचपाचे येवपाच्या कामाक अशें हो डोंगराळ भाग असो आहा की हांगासून लोक सकयल्यान वयर चडटले येतले हें शक्य ना अशी सगळी परिस्थिती जाल्यार म्हाकाय दिसलें लोकां बरोबर आमकां ज्या लोकांनी म्हाका 3 फावटी मंत्री केलो थंय म्हाका उबें रावपाक म्हणजे रावप म्हणजे म्हाजें व्हडलें हांवें तेंचेर उपकार केले अशें न्ही म्हाका रावचोच पडलो. पहिली गोष्ट म्हटल्यार ह्यो विजय आसा पळय विजय आयज जो रॅली कॅन्सल जावपाक ही सगळे जावपाक हांव बोगदेकारांचे आनी जेटकारांचे आभार मानता पांया पडून तांकां नमस्कार करता की खंय तरी एक मुख्यमंत्र्यान हे लोकांचे गाराणे आयकून परिस्थिती पळोवन ह्या वाड्याची हे एरियेची परिस्थिती पळोवन मुख्यमंत्र्यान ह्यो वेन्यू चेंज केलो म्हणून मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की आमचे आमी बेश्टे काल सकाळी येयल्ले पार्टीचे आमी भाड्याक बेश्टे हांगा हेका येवंक ना लिजार घेवंक ना आमकां आमदार म्हणून आमी हे 15 वर्सां हे पार्टीचें कार्य केलां ल्हानासून व्हड जालें आमकां ह्याच पार्टीन वयर काडले आनी आमी ह्या पार्टीचे कार्य करता करता आमकां लोकां कडेन रावपाक जाय कित्याक आमी आयज कावन्सिलर जाले तर हे लोकांच्या जिवाचेर आमी लोकांच्या जिवार वयर सरले म्हणून आमकां आमचें डिसिजन आसलें की आमी लोकां कडेन रावप बाकी कितें आसूं. सीएम आमचे पयलीं येवन हांगा विजीट केली आनी सीएमाक कळ्ळें की हो 400 मिनिट स्ट्रेच जो खरोच डिफिकल्ट सिच्युएशन आसा आनी लोक निग्लेक्ट हें करूंक सोदता लोकांक प्रोजेक्ट नाका आनी सीएमान हे लोकांच्या हितान बरें डिसिजन घेतलें आनी हो विनू पोस्टपोन करून दुसऱ्या जाग्यार येयलो म्हणून हांव सीएमाचें देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आमचे म्हणणें आयकून गेले. Like, subscribe and get notified.